उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. ओवेसवर 40. आनीक थोड्या काळान इजिप्ताच्या पातशायच्या बोटलेरान आनी पोदेरान आपल्या दोनयाचेर इजिप्ताच्या पातशायचेर अपमान केलो. आपल्या दोगांय ओपशालांचेर रागाबोरीत जावन फारावन तांकां दोगांकूय बंद केलें आनी हांकां राजमालाच्या राखणदाराच्या मुखेल्याच्या घरांत जुजे आसलो ते बोणकोणींत दवरले. त्या मुखेल्यान जुजेक तांचे चाकरेक दवरलो आनी तांणी जायतो काळ बोणकोणींत सारलो. एके राती बोणकोणींत आसलोल्या इजिप्ताच्या पातशायाच्या बोटलेराक आनी पोदेराक दोगांकूय एक सोपन पडलें आनी जोन एकल्याच्या सोपनाक एक एक समजोनी आसली. सकाळीं जुजे तांचेशी आयलो तेन्ना तांचीं मुखामळां दुखेस्त आसलोलीं पळयलीं. जुजेन बोणकोणींत आपल्या दोनयाच्या घरांत आपल्या सांगाता आसलोल्या फाराओच्या ओपशालाकडेन विचारलें, आयज कित्याक तुमी चिंतेस्त आसतात? तांणी जबाब दिलो, आमकां दोगांकूय एक एक सोपन पडलां आनी हें सोपन कितें जायत तें पारखूंक हांगा कोणूच ना. सोपनाची समजोणी दिवचो गूण एकल्याच देवाचो तो न्हय? अशें जुजेन तांकां म्हणलें. तर तुमचीं सोपनां कितें तीं म्हाका सांगात. मुखेल बोटलेरान आपलें सोपन जुजेक सांगून म्हणलें, म्हज्या सोपनांत हांवें म्हज्या फुड्यांत एक दाखवेळ देखली. तिका 3 फांटे आसले. ती वेळ पालेना फुडें ती फुल्ली आनी शेकीं दाकांचे घोंस पिकले. हांव फाराओची सोऱ्याची काल्स धरून आसलो. तर हांवें तो दाको काडून फाराओचे कोपांत पिळ्ळो आनी काल्स फाराओच्या हातांत दिली. जुजेन म्हणलें, ताची समजोणी अशी. 3 फांटे म्हळ्यार 3 दीस जावन आसात. आनीक 3 दिसांनी पातशाय तुजी तकली वयर काडटलो आनी तुका आदले जुटयेक परतून दवरतलो. ताचो मुखेल बोटलेर तूं आदीं आसलोय तेच परी आतांय ताका ती काल्स तूं दितलोय. पूण तुजें सगळें बरें जातच म्हजोय मातसो उगडास कर आनी म्हाकाय हांगासरलो भायर काडूंक पातशाया मुखार एक बरें उतर घाल. म्हाका तर हेब्रेवाच्या गांवांतलो भायर काडलोलो आनी हांगाय इजिप्तांत म्हाका बोणकोन फावो जावंक हांवें कांयच करूंक ना. मुखेल बोटलेराक जुजेन ताका फायद्याक पडटा तसली समजोणी दिल्ली पळोवन मुखेल पोदेरानूय आपलें सोपन ताका कळीत केलें. ताणें जुजेक म्हणलें, म्हाकाय सोपन पडलें. हांव उंड्याच्यो 3 पाटल्यो म्हज्या माथ्यार घेवन वेतालो. वयले पाटलेंत फाराओ खातीर भाजलोले सगळ्या जिनसाचें जेवण आसलें. पूण म्हजे माथ्या वयलें ते वयले पाटल्यांतलें जेवण
सवण्यांनी खाल्लें. जुजेन ताका जबाब दिलो. ही ताची समजणी. त्यो 3 पाटल्यो म्हळ्यार 3 दीस जावन आसात. आनीक 3 दिसांनी फाराव तुजी तकली वयर काडटलो आनी एका झाडार तुका गळ्यार मारतलो आनी सुकणीं येवन तुजें मांस खातलीं. तिसऱ्या दिसा फारावचो जल्मदीस आसलो. ताणें सगल्या आपल्या ओबशालांक एक व्हडलें जेवण दिलें. आनी आपल्या ओबशालांच्या फुड्यांत आपल्या मुखेल बोटलेराची आनी मुकी पदेराची तकली वयर काडली. ताणें आपल्या मुखेल बोटलेराक आदले जुटयेक परतून दवरलो आनी ताणें फारावच्या हातांत काल्स घातली. पूण आपल्या मुकी पदेराक गळ्यार मारलो. जुजेन तांकां समजणी दिलोले परी. तरूय पूण त्या मुखेल बोटलेरान जुजेचो मात पूण उगडास केलो ना आनी ताका विसरलो.